आगे अरदास हमारी गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज साहिब कमाल श्री गुरु गोबिंद सिंह साहिब जी आप जी दे पवित्र चरना विच अरदास बेनती है पातशाह जी आप जी दे चार साहिबजादे सतगुर जीओ शहीदां नूं कोटि कोट प्रणाम गुरप्रभ दियां पातशाह जीओ आप जी दे चरनां विच इस वेले आप जी दियां संगतां रल मिल कर हाजिर होए ने सतगुर जीओ शायदी प्रभु ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖਦੇ ਹੋਇਆਂ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀਓ ਸਾਰੇ ਨੇਤਾਵਾਂ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਇਕੱਤਰ ਹੋ ਕੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹਨ ਸਤਿਗੁਰ ਜੀਓ ਜੋ ਉਪਜਿਓ सो बिनस है परो आज के काल नानक हर गुण गाय ले छाट सक आम्ही सगळ्यात पयलीं आजचो दिवस आसा त्या दिवसाक आमी याद करपाक हांगा जमल्यात हाजी हांव सगळ्यांक आठवण करून दिता साहेबजादे जोरावर सिंग और फतेह सिंग हांची शहादत आसा त्या शहादतीक याद करपाक लागून आमी जमल्या आयज वीर बाल दिवस 26 डिसेंबर हो वीर बाल दिवस म्हणून मनयलो गेलो वता आनी कोवळ्या वयान भितर जे दोन भुरगे जांकां आमी कोंकणीन म्हणटा ते मिसरूड सुद्दां फुटून आशिल्ले अशे एकट्याची 6 वर्सां आनी एकट्याची 9 वर्सां तो काळी तसो वेगळो आशिल्लो 1867 आनी 1869 अशे ह्या वर्सां भितर ह्या दोन कवळ्या भुरग्यांनी आध्यात्मीक आपली हें टिकून दवरपा लागून धर्म टिकून दवरपाक लागून आपण कसलीही कपलार एक आटी सुद्दां येनासतना शहादत दिली हो सगळो समस्त भारतीय आसा ते ताका याद करतात ह्या दोन निस्पाप अशे जीव आशिल्ले ते जीव तांकां खरें म्हटल्यार त्या वयान कितें कळटालें तांकां जर जें कितें शिकयलें जाल्यार तें म्हटल्यार आपल्या धर्मा प्रती जागृकता आपल्या देशा प्रती निश्ठा आनी त्याच बरोबर राष्ट्रवाद धर्म परिवर्तन करपाक लागून तांचेर इतलो जबाब आशिल्लो भंय दिलो तांकां वणटीन भितर हातून भितर तांकां भितर घातले आनी तांकां चिऱ्यांनी भितर जिद्दा जिते तांकां भितर हातून भितर हें करून घेतलें दिलें अशें हे वीर अशें आशिल्ले ते वीर आशिल्ले ताका लागून आज हो वीर बाल दिवस आमी मनयतात आमच्या ह्या भारत भुमीक सीख समाजान दिल्लें योगदान कोणूच विसरूंक शकना आनी म्हणून माननीय नरेंद्र मोदीजींनी ह्या दिसा खातीर त्या दिसाची प्रेरणा घेवची शक्ती स्वरूप स्फूर्ती घेवची आनी येणारे पिढीक आमचे ह्या एदे व्हडल्या महान कार्यान भितर म्हणजे भारतान भितर अशे वीर पुरुश जावन गेले भुरगे सुद्दां जावन गेले जाणी आपलो जीव सुद्दां वेळोवेळी संकटान घातलें आनी धर्माचें आनी देशाचें रक्षण केल्लें आसा आनी त्या खातीर हो वीर बाल दिवस आमी मनयतात सीख समुदाया खातीर फतेहपूरचे ग्रंथ साहिबाचे दरवाजे उगडले करतारपूर म्हणजे हांगासरल्यान थंय वचपाक लागून जितले प्रयत्न करपाक जाय तितले पूर्ण प्रयत्न माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन केले हे जे ते सीख समुदाय येदी व्हडली जनतेची सेवा करता लंगर करता त्या वेळाचेर ते सामान सगळें आसतना GST मुक्त करून दिले देशांतली तांच्यांनी ती विजा आसा ती विजा सुद्दां तांच्यांनी ओपन करून दितली आनी अशें करतना सुद्दां फाल्यां आयतारा दिसा 359वें 315 प्रकाश वर्स ते मनयतात त्या तांचें एक तिकीट आसा म्हणजे स्टॅम्प ते तिकीट तांच्यांनी काडलें अनेक वेगवेगळे योजना आसा त्यो मार्गी लायल्यो आनी ह्याच बरोबर सिखांचे देशांतले आमचे तांचें सगळ्यांत व्हडलें तांच्यांनी दिल्लें योगदान हें विश्वविद्यालय आनी बाकीच्या हातूंत पुस्तकां भितर हे धडे सुद्दां तांच्यांनी मक्रूर केले देश हे सगळ्यांक घेवन बरोबर वता आनी माननीय नरेंद्र मोदीजीन त्याच वेळाचेर म्हणिल्लें सबका साथ सबका
विकास आणि सबका प्रयास हो सुद्दां घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. आजचो दिवस जेन्ना आमी याद करता तेन्ना साहिबजादे जोरावर सिंग आनी साहिबजादे फतेह सिंग हांची शहादत कशीच विसरपाक शकना आनी त्या खातीर सगळे पिडीन भितर एक तरी पुस्तक तांचो उल्लेख आशिल्लें तें वाचूंक जाय, संस्मरण करपाक जाय आनी आमच्या भुरग्यांक सुद्दां आमचे त्या जातूंतल्यान भितर आध्यात्मीक आसतलें, सांस्कृतीक आसतलें, ऐतिहासीक आसतलें, ही धरोहर जी आसा ही धरोहर आमी फुडें व्हरपा लागून तांकां प्रवृत्त करपाक जाय, तांचे भितरल्यान तें हें सगळें घेवपाक जाय. अशे भुरगे ह्या भारत भुमीन आमकां दिल्ले आसा, अशें दीत रावतले आनी म्हणून परत एकदां तांकां नमन करता, तांकां प्रणाम करता आनी आयच्या दिसा तांकां आदरांजली दितना गुरुद्वारा कमिटी बेती हांच्यांनी आमकां हांगा ह्या दिसाक उपस्थित रावून सगळे सेवा करपाक दिली. आमी साईब कडेन माथा टेकलो, ताजे नंतर आमी हांगा पुष्पांजली अर्पीत केली. हांगासरली सेवा आसा भितर ती रांदपाची सेवा प्रदान केली. त्याच बरोबर सेवा हो सगळ्यांत व्हडलें कार्य आसा तें आनी मागीर भोजन लोकांक वाडप हें सगळें करपाक आमकां दिल्ल्या बद्दल आमी तांचे ऋणी आसा. आमचे बरोबर आमचे गोंयचे टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे, त्याच बरोबर साळगांवचे आमचे आमदार आनी GTDCचे चेअरमॅन केदार नायक, त्याच बरोबर आमचे बरोबर गोविंद पर्वतकर चेअरमॅन गोवा एज्युकेशन बोर्डाचे, त्याच बरोबर नवनिर्वाचित आमचे जिल्हा पंचायतचे सदस्य संदीप साळगांवकर, आमचो बाब अमित अस्नोडकर आनी बाय म्हणजे रेश्मा संदीप बांदोडकर, त्याच बरोबर एक्स ZPMचो संदीप बांदोडकर आनी बाकीचे सगळे आमचे प्रमुख आशिल्ले कार्यकर्ते हांगा उपस्थित आसतना सगळ्यांनी दिल्लें आमचे योगदानाक हें करतना हो धडो आमी स्वताक घेवन आमच्या येणाऱ्या पिढीक आमी शिकोवपा खातीर प्रवृत्त करतले. तांचे सगळ्यांचे गुरुद्वार संस्थान समितीचे आमी आभार मानतात आनी साहिबजादे जोरावर सिंग आनी साहिबजादे फतेह सिंग हांचे शहादत न विसरता तांचो वारसो फुडें व्हरपा खातीर तांचो आध्यात्मीक आसतलो प्रवास, सांस्कृतीक प्रवास, धार्मीक प्रवास आनी तो सगळो फुडें व्हरून ऐतिहासीक संस्मरण करपा खातीर आमचें योगदान सदांच आसतलें आमी तांकां मुखार करता. ज्या तरेन आमचे अध्यक्ष बाब दामू नायकान सांगलें 2022च्यान नरेंद्र मोदीची येवजण घेवन सीख कम्युनिटी कडेन चर्चा करून वीर बाल दिवस हो मनयतात. हो मनयता आसतना जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलें याद करपाची गरज आसा बाल आमचे जोरावर सिंग तशेंच फतेह सिंग दोगांची, जांणी सॅक्रिफायस केलो, त्याग केलो, आपलें स्वताचें बलिदान दिलें. धर्मांतर चेंज करच्या अंदर ताका विरुद्ध तांणी लढले. त्या वयाचेर जेन्ना आमकां कळ्ळ सुद्दां नाशिल्लें की धर्म आनी हें कितें तें, त्या टायमार त्या वेळार कशी घटना घडल्या आसतली ती विचार केल्यार सुद्दां आज सुद्दां आमकां कांटो येता. आनी हे सगळे विचार फुडें व्हरतले आनी विकसीत भारत आमचे माननीय प्रधानमंत्री घडयता आसतना अंत्योदय प्रमाणे पावता आसतना फुडली पिडीक हाजी सगळी जाणीव जावन हे हांची प्रेरणा घेवन फुडें गेले जाल्यार भारत देश आनी आमचे रुट्स मजबूत जावपाक जाय. ताज्या खातीर हे जे आज बाल दिवस मनयतात तातूंत आज आमी हांगा पर्वरी बेतींचे आमचे गुरुद्वारा समिती बरोबर आज जो वीर बाल दिवस मनयता आनी फाल्यांच्यान 359th आमचो प्रकाश परब आमी मनयतात. तातूंत एक आसा की तांचे संत धावे जे आशिल्ले गुरू गोविंद सिंग तांचे हे दोनी पुत्र आनी ते दोनी पुत्रांची त्या टायमार अशें जावप म्हाका दिसता ह्या विचारांत जेन्ना आमकां कांटो येता एक बरें दिसलें की तांची प्रेरणा घेवन फुडल्या पिढीन आमी वचपाक जाय. धर्म चेंज जाता ताजे विरुद्ध कशें तांणी लढले, तांणी बलिदान कसो दिलो, देशाचो प्रेम कसो दाखयलो, तांणी त्याग कसो दिलो, हे विचार आज आमकां सगळें जेन्ना कळटा त्याच विचारधारान फुडल्या पिडीक सांगून तांकां तातूंत व्हरप हें खूब म्हत्वाचें आसा. आयज आमकां हांगा आमच्या पर्वरीची समिती आमची सीख कम्युनिटी ती सदांच व्हेरी एक्टीव आसता. ते महिला तांची वर्ग आसूं नाल्यार आमचे दादले कमिटीचे दे हॅव कंटिन्युअसली बीन गिवींग बॅक टू द सोसायटी इन विच एवर वे दे कॅन. डेली हांगा लंगर आसता. सेवा करता आसतना खऱ्या अर्थान कोविडान कशी तांणी सेवा केली सगळ्या लोकांनी गोंयकारांनी पळोवन जाली. आनी जेन्ना देशाचेर आंगार कितें येता संकट तेन्ना सीख कम्युनिटी सदांच फुडें आसता. ते सदांच फुडें वता आसतना तांणी सदांच आमकां एक धीर आमकां एक एग्जाम्पल दिल्लें आसता की म्हणजे
एक सीख कम्युनिटी कशी स्ट्रॉंग आसता ती ताजे खातीर तांकां आमी सदांच तेन्ना तांचे बरोबर आसतात, तांचे बऱ्या वायटाक बरोबर उबे आसतात आनी आज हांगा समिती बरोबर वीर बाल दिवस मनयता आसतना तांची आज श्रद्धांजली व्यक्त करता आसतना तांकां आज नमन करता आनी फुडल्या पिढीन ही प्रेरणा घेवन आपलें स्वताचें अस्तित्व राखून गोंयचें अस्तित्व राखून देशाचें अस्तित्व राखून फुडें वचपाची गरज जी आसा ह्या एग्जाम्पलांतल्यान दिश्टी पडटा. ह्या 2 उतरां हांव सोदता. देव बरें. वाहे